येवपाचो आसा मनीस. पेपर पेपराची एडवर्टायजमेंट दिया, हें करा. मागीर कोणी करप तर तें? कंपनीन करपाचें. सर, खंय बजेट ना, तरी फंड्स ना. सर, खंय तरी बारीकसो हॉल घेवन त्या हॉलांत तरी लोकांक सारकें करना, पंचायत वायज करपाचें न्ही हें. लोकांक हाल न्ही आतां. पंचायत हॉल केलं जाल्यार हांगा मनीस मेळना, तातूंत भितर आमकां सगळें एकोमोडेट करपाक. ना, हें wrong अशें दिसता म्हाका. तितलें हें करना कंपनी. सरकार म्हणटा, सरकार तुमच्या दारी म्हणटा. हांगा कसत बाय इझी अवेलेबल, इझी एक्सेबल कितें जावपाचें आसलें. सगळी गोष्टी करपाक कंपनी आमकां एक पयसो दिना. आमी चांगले पयशांची करता आमी. आयक पळय. मागीर हे मनीस दवरला तर कंपनीन दवरला काय तुमी दवरला मागीर? आमी दवरल्या, कंपनीन कांयच दवरना. कंपनीचे कांयच ना. कंपनीचे आसा ते फक्त सिलिंडर घेती ते हांवें. ताजेर कंपनीचे आमी एक पैशाचो इन्व्हेस्टमेंट. पण तुका दिसना कंपनीन एखादं इन्वॉल्वमेंट जावप जाय, इन्वॉल्व जावपाक जाय म्हणून? प्रॉफिट कंपनी व्हरता हांवें न्ही. सेल्स ऑफिसरा सांगिल्लें, पेपरार एडवर्टायजमेंट दी, कस्टमराक एक पांच स मागीर? टायम दी. दिनाय जालें. पण हाजी मुदत बिदत म्हण काय ना. लोकांक जाय ताणें करप. आतां सद्या लोकांक समजा आतां केवायसी केलीच ना, मे आधार कार्ड लिंक केलें ना, मागीर ताका सिलिंडर दिवपा बंद जातलें. बुकींग मस्ट. हय, म्हणटा तेगे बुकींग. समजा ताणें बुकींग केलीच ना समजा आनी तुमी म्हणटा केन्ना येवन केला जाता आमी म्हणटा. हायलायट केली बाबा. नेटवर्किंग पण सारकें आसा. ना. आं, बरें बाबा. तांकां लेटर. मोबायल नेटवर्किंग आसलें कितें काय एक्सेस ना. जोग्राफिकल एरिया आमगे कशी ती पळोवपाक जाय. हो विशय आमी, हांव सुद्दां आसता तूं श्रीपाद नायका कडेन आमी डिलरान व्हेला, प्लस आमगेलो खासदार एमपी सावथ गोवाचो, ताजे कडेन सुद्दां रिप्रेझेंटेशन आमी डिलरान दिलां. लोकांक अवेरनेस ना, लोकांक थोड्या खबरच कांयच ना ना सर. पळय. खबरच ना. आनी थोड्या जाणां कडेन मोबायल सारकी ना, थोड्या जाणां कडेन कांय ना. मोबायल ना, 40 वर्सां connectivity पयली ना ती पळय. एजन्सी, 40 वर्सां पयली एजन्सी, जे नंबर आहा ते फाटले आहा, ते तांगेले सर्क्युलरा प्रमाणे वतात. बुकींग कंपल्सरी. आतां ते ओटीपी कितले तेंपा म्हणटा ते पयलीं पळोवया आतां. रजिस्टर आसल्यार तांकां ओटीपी वयता, नाल्यार रजिस्टर मोबायल आसल्यार ओटीपी वता. आनी तातूंत एक तुवें जर एक मोबायल रजिस्टर केलो, तेरान दुसरें ना. त्याच मोबायला वयल्यान तुवें गॅस बूक करूंक जाय. हो ताचो मेजर. ओटीपी तेजेरच. ती दिता ताजेरूच. समज तुका तो मोबायल ब्रेकडावन जालो, आमी कंपनी विचारलें, ब्रेकडावन जालो जाल्यार तांचे कडेन सोल्युशन ना. एचपी सेल्स म्हणजे हांवें कितें सांगलां, आतां काणकोण रुरल एरिया, काणकोणचे 50% of the population rural area रावता, खोतीगांव, गांवडोंगरी, खोला. तुमी म्हणटा तांकां जाय जाल्यार तुमी पंचायतींक, तुमी मुन्सिपालिटी एरिया सोडून दी, पंचायती एरियाक अवेरनस कॅम्प करात, अवेरनस ड्रायव्ह जाय. सेटअप करा, सिस्टम सेटअप करा. जाय ते कांयच तांचे ना, बरोबर ते राव. कर म्हण. जाय तांचे बरोबर आमचो रिप्रेझेंटेटिव्ह येता, पूण तुमी कोण तरी तुमची मनशां धाडात who are HP's authorities, because हे स्टार्ट आमी केला न्ही, हे स्टार्ट तांणी केला. सो ज्या मनशांनी स्टार्ट केला तांची धाडात, आमी बरोबर आसात. जाणटी मनशांनी बुकींग कशें करपाचें हो मुगेलोय प्रश्न. आनी सॉफ्ट कॉपी आसा न्ही ओरिजिनली सगळ्यां कडेन ज्यो तुमकां हय. ऑथॉरिटी जाय त्यो? तुमी येवन करा न्ही, आमी सपोर्ट करतात, लोक सपोर्ट आधार कार्ड करतात. आसा, इलेक्शन पूण कार्ड एक आसा. टायम गॅप उरपाक जाय, एक म्हयनोभर तरी अवेरनस करपाक जाय. वही बोल रहा हूँ कि आपको जो भी इन्फॉर्मेशन मुझे सर्कुलर दो, नहीं तो एक नोटिफिकेशन आया होगा ना आपका? मेरे ऑफिस में आके आप मेरे को, मैं देता हूँ. अरे, आपको जो इंस्ट्रक्ट करता है जो सेंट्रल गवर्नमेंट को दिया हुआ है. हाँ, मिनिस्ट्रीज के आपको सर्कुलर आता है. सिविल सप्लाईज को नोटिफिकेशन दिया हुआ है, हम वही बोलते हैं कि आपके हम पास लोग- भी रहना मांगता है. आप एचपी गैस सर्विस के लोग हैं ना? मैं आपको वही बोल रहा हूँ कि आपको मेरे को कोई first भी thing कौन सा is- भी सवाल कर सकते हैं ना सेल्स मैनेजर नहीं, मैं रहने वही से? बोल रहा अरे, आप कंसर्न वही आदमी हैं तो इसका कंपनी के. आपके पास भी नहीं, नोटिफिकेशन मैं रहना वही बता रहा हूँ चाहिए. कि हमारे आरटीआई मिनिस्टर, हमारे रीजनल मैनेजर है, वो रहते हैं. लेकिन तुम्हारे पास पूरे डॉक्यूमेंट रहना मांगता है जब भी तू आता है तभी एरिया में. मैं वही बता रहा हूँ. एज अ फील्ड ऑफिसर आता है अब फिर. गॅस काबार आहले न्हू, खबर आसली, ऑनलायन करपा म्हणपा लागले सगळे. आतां तुवें आतां कशें तुमकां सांगलें न्ही, गॅस हें करतले, मागीर तुमकां गॅस मेळटा मंगला. हय. तेजे पयलीं मेळपा ना. तेजे पयलीं मेळपा ना. आतां पयलीं डायरेक्ट तुमगे दारां येतालो गॅस. हय. आतां बुकींग करून येता येवपाचो. बुकींग करून येता. तशें सातारा जाल्यार बरें, तशें सारकें बरें बुकींग करून येवप. तें कशें बरें, तें आमकां अशें करून पावटी मारीत रावंक पडटा न्हू हांगा परत परत. आनी खोतिगांव गांवकर सारक्या लोकां कडेन मोबायल आहा ते जाणटे लोकां कडेन. आतां लोकां कडेन चड मोबायल ना न्हू, बारीक मोबायल आहले ते कशें बुकींग करतले? ते नेटवर्क बी ना पळय ना. तुमकां. नेटवर्क सारकें मेळना, मागीर मोबायल मागीर सरकाराली सगळ्यां policy- सगळ्यां कडेन ते मोबायल. मागीर यादी करते तुमकां सारकें दिसता काय रॉंग चूक? हें म्हाका सारकें दिसना. लोकांक त्रास जाता. लोकांक त्रास वदोळे पयलीं जाल्यार फुडें हांव देड वर रावलो हांगा, देड वर भायर. प्रभदेसाय सर्विसींग हे आमच्या काणकोण तालुक्या भागांत सगळ्या गॅस सप्लाय करतात एचपीच्या गॅस सर्विसा अंडर. आनी आतां एक नवी तेमी आयसा 8 दीस जाले, मागीर लोकांक सगळ्यांक तेमी सेल करपाक वयता पळय सिलिंडर्स, ते तेंचे गाडीवाले तांकां सांगता लोकांक, तुमची आतां परत रजिस्ट्रेशन करपाक पडटा म्हण, हे केवायसी लिंक म्हण तें. हय हय. आनीक ताका लागून आज हांगा सगळ्यो लायनी चालू आसात काय तेंची शॉपा मुखार. हांगा ट्रॅफिका प्रॉब्लेम जाता. कोण आतां जाणटे लोक आसा ते वता उबे रावतात, तांकां घुंवळिल्ले चक्र. मागीर ह्या दिसा ते म्हाका 8 दिसांनी लोक आमकां सांगतात, बट आमी तांकां परत आमी सांगत आसले हांकां मातशें बाबा सर्वीस स्मुथली करा म्हण, पण कोणी कानार मारा घेतला. म्हणटा आमी आज प्रत्यक्ष हांगा भेट दिवपा आयिल्ले आमी आमचे सगळे, आनी आमी ते पळयले भितरली सर्वीस कसली आसती. आतां तांकां तेजो बरोबर आमकां तेंगेलो हें आसा पळय सेल्स मॅनेजर आसा तो बी हांगा आसलो. तेजेर आमी विचारलें ही केवायसी सर्वीस पळय आसा ती तुमी स्मुथली कित्याक करनात. तेणें म्हणपाक लागलो तो आमी म्हणपाक एडवर्टायज केला आनी कितें प्रमोशन केला, पण तेजे बद्दल आमी पळय चॅक करपाक लागले पळय कांय ना. आतां आमी आमी तेका हें केला, रिक्वेस्ट केला तेणे पळय तुमी असली कितें करतात ते सर्वे करतात रजिस्ट्रेशन करतात तेन्ना तुमी प्रॉपर अवेरनेस करपा जाय म्हण लोकांक कळपा जाय. आतां आमगे खोतिगांव, गांवणकरे, लोलयां, पैंगीण, हे श्रीस्थळ, आगोंद, कोला हे म्हणजे इंटिरियर आसले भाग ह्या लोकांक खबर ना कितें करपा जाय तें. खरें म्हळ्यार हेमी खरें म्हळ्यार प्रत्येक पंचायतींतल्यान अवेरनेस जावपा जाय आसलें, म्हणजे पंचायतींतल्यान जावं त्या स्कुलांत इन्स्टिट्यूटांतल्यान जावपा जाय आसलें आनी लोकांक इजी जावपा जाय आसलें. आज तेमी ते सगळ्यांक केवायसी लिंक आधार कार्ड कनेक्ट करपा लायला आनी हें समज कनेक्ट जाल्यारच तुमकां मुखार गॅस मेळटलो मांगला. आज सांग आमी खोतिगांव गांवणकरे भागान कितले लोकांनी मोबायल आसा? हां ना न्ही. तेन्ना हांव म्हणटा पयलीं पण तुमी सर्वीस चालू आसली तशी सारकी सर्वीस चालू दवरपा जाय आसली. आतां बुकींग केल्यार हें मेळटलो सिलिंडर. पण हांवें आतां ते परत रिक्वेस्ट केला सेल्स मॅनेजराक तुगेले हें आसा पळय तें कितें पॉलिसी आसा ती पेंडींग होल्डार दवरपा लायला आनी परत तांकां रिलॅक्सेशन दिवन आमकां डिलरांक प्रत्येक पंचायतीक ही सर्वीस स्टार्ट करपा लायिल्ली आसा. हांगा आयल्यार हांगा हांगेलो सिस्टमाचो पोर्टल चलना, सर्वर चलना, पोर्टल चलना, सर्वर चलना. आतां तुमची सिस्टम सारकी ना, तुमी कित्याक स्टार्ट करतात? पयलीं सिस्टम सारकी जाग्यार घाला मागीर सरकार. आतां आमगे सरकार म्हणटा सरकार तुमच्या दारी, हां लोकां तुमच्या दारां कित्याक हाडटा तुमी? तुमी ते लोकां दारां वचपा सोडना. आनी लोकांक कितें सत्य जालें, कितली पनिशमेंट अशें तुमकां खबर डिमोटेशन यार कशी लायनी लागून लोकांले हाल जाल्ले, लोक मेल्ले खबर आसा. आतां आमी तुमी परत लायन लोकांक मान उडोवपा पळयतात. अरे मागीर आनी हें म्हणटा आतां हांगा खंय ते सिलिंडर्स खंय ते लोक घेतात ते लोकांक भायले भायले लोक दुसऱ्याक. अरे सिवील सप्लाय कितें करता तुमी? बॉडी ऑथोरायज बॉडी तुमी मॉनिटरींग करप, तुमी विजिलन्स दवरप, तुमी समज चोरता तुमी पळया न्ही.